आयज आमी कुडतरी गांवांत आहात आनी हो म्हजो इश्ट, म्हजो भुरगेपणाचो इश्ट. दोगांय आमी इस्कॉलांत बाराबर वयताले, लॉयला हायस्कूल मडगांव. आनी तेजे उपरांत आमी बाराबर कॉलेजींत आसले सगळे. हांव एक आयज लोकांक सांगूंक कोत्ता की मोरेनो रेबेलो हो आमचो एक गांवचो ह्या गांवचो फुडारी आनी जायती वावर करता गांवांत. आनी हेच भाशेन तेज्या जाग्याचेर तेणें आतां तुमकां दिसती पडटा म्हज्या सगळे सोबोतणी तेणें बेण्याचें एक ऑर्चर्ड गायलां. ज्या जाग्याचेर लोक असली जागे विंकून भाडकार ते विंकून आपणाचे कितें जोडटा ते चिंतून आमचो मोरेन बाब हे सगळो प्रायम जाग्याचेर तेणी आयज भेंड्याची भाजी रोयल्या. हांव सांगूंक कोत्ता की लोकांनी असल्या मनशांक वालोर करपाचो की असले आमचे समाजाक असले लोक करता आनी तुमी अशें कितें करून आमी सेल्फ सस्टेनेबिलिटी म्हूण तें करपाचें हें आमकां गोंयांक फायद्याक पडटलें. मोरेन बाब तुजी 2 उतरां सांग. ऑरेल बाब देव बरें करूं. सगल्यांक नमस्कार. आनीक आयज एक बाय कितें म्हणटा तेका नॉट ए प्लॅन्ड विजीट बाय आमगेलो बाब ऑरवील. ही वॉज गोईंग दिस सायड आनी म्हाका दिसता तो मेळ्ळो. आनीक म्हाका कोण बरें भेंड रोयलें मरे हिंगा म्हण लागलो. कोण बरें भेंड रोयलें म्हण लागलो. सो आय टोल्ड हिम बाबा दीस इज माय प्रॉपर्टी आनी आय हॅव डन दीस पयलीं. आनी तेज्या पयलीं आय जस्ट वॉन्ट टू कंटिन्यू वेर आवर बाब ऑरवील बाब सेड. तेणें सांगिलां हांव तेगेलो फ्रेंड क्लासमेट आनी बारबो कॉलेजीकूय वयताले. पूण एक सांगूं विसरलो ऑरवील बाब की आमी दोगोय काँग्रेसा आहाय आतां. ही इज अ काँग्रेस ट्रेजरर आनी आय एम सेक्रेटरी ऑफ द काँग्रेस PCC. एनीवे मेन म्हणल्यार आमगेलो मुद्दो आज हे सडनली आमी हो व्हिडियो काडपाक डिसायड केलो तो इज आज सगळे आमगेले भाटकार कित्याक गोंयांत एक लोकल वर्ड आहा भाट जी तेका आहाय तेका भाटकार म्हणटाय. आनी हे खानदानी भाटकार मिन्स पीपल हू हॅव इनहेरिटेड लँड. ते कडेन जमीन आहा जनरेशन जमीन आहा आनी तांकां एक टर्म लोकल टर्म भाटकार म्हणटाय. आज थ्रू दीस व्हिडियो म्हाका आमगेले भाटकारपण म्हणटा तांकां सांगूंक जाय तुमगेली भाटां जे तुमकां पुर्वजांनी दवरलें ती तुमी विकनाकाय. आतां थोड्यांकूय कसली गरज आहा, थोड्यांक कितें जाल्यार कसली जाल्यार अडचण आहा, देन इट इज अ डिफरंट केस. बट वेल टू डू आहाय थोडे भाटकार आमगेले हू हॅव अर्न्ड मनी बाय द हार्ड वर्क नॉट ऑन द भाटां खंय जाल्यार भायर परदेसां वचून तेणी दे आर वेल टू डू. देयर चिल्ड्रन ऑल्सो आर वेल टू डू बट नाव दे वॉन्ट टू सेल देयर प्रॉपर्टीज. सो माय एडवायस टू दीस पीपल तुमी कश्ट करून तुमी वयर सरले तुमगे भुरगीं कश्ट करताय पूण हे भाट तुमचें इनहेरीट केलां तें विकनाकाय. विकून आनीक दुसरे मनशां आनीक गोंयांत घालनाकाय. कित्याक हिंगा गोंयकार गोंयची जमीन पळय घेवपा मनीस पळय येताय ते गोंयकार कोणाक घेवपा आतां कॅपेसिटी ना. येताय ते सगळे फ्रॉम मोस्टली फ्रॉम हिंदी हार्टलँड. आनी हे जेन्ना हिंगा येताय आमगेले गोंया येताय दे आर मोर इंट्रस्टेड इन ब्रिंगींग देयर कल्चर. आनी आमगे कल्चर पळय आहा तो तिंगा ते चिड्डून दत्ताय. कित्याक आज एनवायरमेंट तांकां फेवर आहा जावं गव्हर्मेंट जावं ऑल मिशनरी इज इन फेवर ऑफ पीपल हू आर कमींग फ्रॉम आउट ऑफ गोवा. आनी हे भाटकारांनी जर जमीन तर विकनाय दॅट वील स्टॉप टू ए ग्रेट डील. यू कॅन यूज युअर प्रॉपर्टी कितें जाल्यार यू कॅन ब्रिंग पुट इको टुरिजम you can put some so many things you can apply your mind but don't sell these properties. Keep them for the generation or use it to generate some employment. Let people come and see what good things you have done like ecotourism, whatever it is. If you have a property on the hill, some ecotourism with temporary structures तें चोवपाक लोकांक आयज उमेद आहा. तसलें कितें करून तुमी you can earn money, but not might be to the extent that you can earn by selling the properties. But
कितें जाल्यार करून एक इनकम जनरेट करूं जाता. सो दीस इज माय मॅसेज अँड कॉल टू द भाटकार्स. आनी भाटकार म्हळ्यार कोण? अगेन आय एम सेईंग, तूं जेन्ना सडनली येवन 1 लाख बो जमीन घेयली 1 लाख स्क्वेअर मीटर, यू डोंट बिकम भाटकार. तूं कोण भाटकार म्हणपा ना. भाटकार म्हणटा ते कोण? जे कोडे पुरोजांनी भाट आहाय त्या भाटान थोडो लोक रावता, तांकां भाटकार म्हणटाय. आनी तुमकां हे देवान एक गिफ्ट दिलो आहा, तेजो तुमी रॉंग यूज कोन्न नाकाय. आनी म्हाका सांगून दिसता कोणाचेरय टिका करून आसना, कोणाली दुस्मानो काय दोन आसना. आज आमगेल्या हिंगा कुडतोरे गांवांत 67,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप हो कन्वर्ट जाला टू डिफरंट पर्पज. हेजेर निशेध माराय. वी वील डू आवर बीट, बट पीपल ऑल्सो हॅव टू कम टुगेदर and do something in these areas like which will generate income for yourself and also will give some employment to somebody. There are a lot of ways. Apply your mind. And सरकारान हेजे दखल घेवपा जाय आनी सरकारानूय ते भाशेन should work on that. Only don't be after selling the land and bringing people from out who have a different culture from ours, and आमकां हिंगा त्रास जातले फाल्यां. Anyway, Orville Bob, I am so grateful to you that you thought of kind of making a video. I am a man, I would like to tell you, I am an organic man. आमी प्लॅन कांय कोन्न नाय म्हणजे एश कोन्न आमगे पब्लिसिटी करपाक, but you thought of it. So I am grateful to you. And this is a crop of lady fingers, Gaunti product, which can be purchased from a vegetable vendor is there right beside, which we every second day pluck and give it to him. Love you all. Thank you. ओके करते हैं.